Here's an election roundup. तुझे मौत कोणाक? Chief Minister Dr. Pramod Sawant criticized the South Goa Congress candidate Francisco Sardina. He was addressing the public meeting in Kankona. Former MLA of Kankon, Ramesh Tavodkar and other leaders were present. खरें म्हणजे रिटायरमेंट एज जाल्या रिटायर्ड जावपाक जाय आशिल्लो जेका तेंच्यांनी फाटलेच फावटी जेका रिजेक्ट केल्लो त्याच पक्षान ज्या मनशाक फाटले फावटी तिकेट दिवं नासलो त्याच मनशाक तेंच्यांनी परत एकदा हांगासर उबो केला. जर नरेंद्र सावयकाराक जर तुमी पळयत कोण नरेंद्र म्हणटलो कोण दोतोर म्हणटलो कोण एडवोकेट म्हणटलो कोण सावयकार म्हणटलो कोण भाई म्हणटलो जेन्ना जेन्ना आपयता म्हाका दिसता तेन्ना तेन्ना तो काणकोणात आयला आसतलो की आम्ही दोन्ही संघटनेचे कार्यकर्ते आम्ही अशा तरेचे जे काय कार्यकर्त्याने पूर्ण गोवाभरचे संघटन जे आसा ती सतीश जोंडाच्या नेतृत्वाखाला जर आम्ही केले जाय जाल्यार म्हाका दिसता जे आम्ही जे मनोहरभाई स्वप्न पळयतालो जे गोंय हे देशांतले राज्य एक आदर्श राज्य जावचे ते पूर्ती करपाक व्हडली कठीण जावचे ना की म्हाका दिल्लो वेळ की म्हाका दिल्ली जबाबदारी आसा या पक्षा खातीर गोंयची खातीर किंवा सामान्य मनशा खातीर आसा न्ही पूर्णपणे समर्पण करतलो आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान ही निवडणूक आसा आमकां अत्यंत म्हत्वाची आसा. देशाक सरकार जर आयले जर जाय देशांत की आम्ही पळयले फाटल्या पाच वर्सांत 15,000 कोटी रुपयाची विकास कामां जर गोंयाक जावपाक शकता जाल्यार फाटल्या काँग्रेसच्या कालखंडात कित्याक जालना तर ती. North Goa independent candidate has kicked off a campaign with a full force. She says that she is getting enormous response from the people. लोकांच्या मदीं हांव गेलां तांच्या मदीं वयता तेंच्यांनी उत्साह दाखयल्लो आसा की एक महिला जी रावल्ली आसा हेणे आमकां खूब डॅरिंग दाखयल्लें आसा त्या कारणाक लागून म्हाका दिसता खंय तरी लोक चिंततलो कित्याक लोकांक हें नाका तें नाका म्हणटात खंय तरी अशे आवाज येता आयकपाक की नॉर्थाचो सावथाक कित्याक सावथाचो नॉर्थाक कित्याक अशें म्हणटा. आमचो जर नॉर्थाचो थंय जर गेल्लो सावथाक जाल्यार आमकां ते घेतले आसले. म्हजेर जी एक केस आसा क्रिमिनल केस नंबर 112/S/2018 इन ई कोर्ट इन द कोर्ट ऑफ द ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट क्लास एट ई कोर्ट म्हापसा ह्या हितून चालू आसा. अजून ताजी कांयच हे जावंक ना केसीचे कांयच हे जावंक ना बट त्या केसीन म्हजेर सेक्शनां 143 देन 147 341 332 323 रेड विथ 149 IPC एक्टा प्रमाणे आसा चालू. Panchayat Minister Moin Godinno lashed out at Congress for fake criticism against the BJP. जेन्ना निवडणूक येता इलेक्शनां जवळ येता तेन्ना जे विरोधक असतात ते थोडे खेपे आपलो प्रचार आहा तो खोटो प्रचार स्टार्ट करता वेगळे वस्तू सांगपाक तेंचे सुरू करता आणि विच इज फार अवे फ्रॉम एक्चुअल फॅक्ट्स आणि लोकांक दिशाभूल करपाक लोकांक ची मनां कुसोवपाक आणि मागीर ते वोट जे BJP पडपाचे आहा ते आपल्या वदान करपाक ते ओपोजिशनान आसा. ताकद तरी कोणा आसा आणि हे एक ताकद केंद्र सरकाराची तशी गोंयच्या सरकाराची बरोबर मेळोनूच हो प्रश्न मायनिंगाचो सुटावो करपाक. AAP South Goa candidate Elvis Gomes said coal handling could be stopped long ago, but they don't want to stop it. करपाची इच्छा जर असली जाल्यार केन्नाच करतले आसले. केंद्रान तेंचे सरकार राज्यान तेंचे सरकार आनी आतां आनी केन्ना करपाचें उरलां ताणें करूंक ना हें तरी एक्सेप्ट पयलीं करूंक जाय आसलें. फुडें करतले दॅट डजंट कॅरी एनी सेन्स कित्याक आज तेंचे सरकार आसा दोनी कडेन. आतां हें आनी कोणें म्हटलें जाल्यार आमच्या सरकारान म्हटल्यार एक ताका मिनींग आसतलो. तर आमी म्हणटा ताणें कांय हाजेर धोरण घेवंक ना. दे आर प्रो कोल हें सगळ्यांक खबर आसा म्हणून लोक एज्युटेशन करता आज कितलीं वर्सां जालीं. आमचे सारके जर मनीस येयले उपरांत ह्या 100% जी लोकांक गॅरंटी दिल्या ती आमी करून दाखयता.